पळयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करू सदा लागी ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करू सदा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत संवसार पयले सपोन आमी हो संवसार आमचेच म्हणले सडोन आमी पावोंक आसा संवसार पयले सपोन आमी हो संवसार आमचेच म्हणले सडोन आमी पावोंक आसा तायाचा वेळ आयलो भायर सर उलवायलो तायाचा वेळ आयलो भायर सर उलवायलो बेगीनच तुवें पावच्या सर्गी राजा बेगीनच तुवें पावच्या सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड म्हणले चिंते नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड म्हणले चिंते नासता जियोंक आसा मुखार सर मोगातो आरोधर जेजूक तूं मुखार सर मोगातो आरोधर जेजूक तूं उतरांताची काळजां खंचोन दवरोड उतरांताची काळजां खंचोन दवरोड बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावो येया तुमी स्तुती ताची करू सदा लागी ताचे संगी रावो येया तुमी स्तुती ताची करू सदा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोक आणि पवित्र आत्म्या समेव आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो जेजू दे मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो एका काळार जेजूक वळखा नासलेल्या वेळार सत आमकां कळीत नासलेल्या वेळार आमी ह्या संवसाराचे गुलाम जावची येवन आसल्या रिती रिवाजांचे ह्या कायद्या खाणवनांचे ह्या पुर्वजांनी देवन आयिल्ल्या त्या संस्कृतीचे आमी गुलाम जावन आसल्या पण आज जेजून तुका म्हाका आमकां हळू केला सोडयलां सुटका दिल्या आनी आज आमकां केवल देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाची नीत पाळूंक ताणें वाट आमकां दाखयल्या देखून आज आमी कितले हळू जाले हांव पळया नाजाल्यार हें कर तें कर अशें कर तशें कर हांगा वच थंय वच म्हणून आमचेर कितलो दबाव आसलो पण आज जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या नंतर खरेंच जी बसवणी ताणें केल्ली कश्टांतल्यान येया वजन वयतलें येया दितलो विशय तुमकां हांव म्हणून आज ताणें खरोच
तुका म्हाका आमकां विशय दिला मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत शांती समाधानान जिवंक ताणें आमकां फाव केला त्या खातीर ताका अर्घां दिता आसतना ही नीत पाळूंक आमी सुकल्यांत देवाक कितें मानतात तें करूंक आमी सुकल्यांत देवा लागचें भक्साने मागया आनी हेरांक कितें करूंक आमी साक्ष जावन जिवंक ना तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आंवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पददा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kaklot Sumia kaklot Krista kaklot Krista kaklot Sumia Somia kaklota Mahima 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 Deva Unsargi Ani Shanti Tacha Ishta Sonsari सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देव वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका Somia Jesu Krista Bapacha एकला स्वता Somia देवा देवाचे श्रेणी तो संसाराचे पाकडताय आमचे काकलोत Postan amche magre manoge Ita povitratna sagati Deva Bapache mahime Jesu Krista Eklos to sovi Eklos to Vishwar Eklos to Parameshwar Amen, Amen, Amen. प्रार्थूया सर्गीच्या बो मोगळा बापा तुझे उतार जावन ससत आनी नीत आनी तातूंत वांटापण आसा तें जिवीत तेंचें जिवीत आमी जोडलां देखून ती तुजी नीत पाळूंक आनी तुज्या कुशा प्रमाणे जिवंक आनी कितें बरें आसा तें सादरूंक तुजो आदारांनी करपा मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी Amen. Exodus chapter 11 verse 10, chapter 12 1 to 14. निर्गमन ग्रंथ chapter 11 वर्ड 10, chapter 12 1 तन 14. मोइजेन आनी आरोनान ही सर अजापां परव्या मुखार केली पूण सर्वेस्परान परव्याचें काळीज धरून केलें देखून ताणें इस्रायेलीतांक आपल्या देशांतलीं वचूंक सोडलें ना. इजिप्तान सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा
ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय. एक गरण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एक लोक कितलें खातलो तें पळोवन ती शेळी विंसूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नासलेली, दादली 1 वर्साची. बकऱ्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचचेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जातना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दरवंतांच्या दोनी खांब्याक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार बाजून बेगा मेर उंड्या आनी कोडू भाजये सवें तुमी तें खावंक जाय. जिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्हय. बगार सगळी शेळी तिची तकली, पांय आनी अणकिटी वेगळी करिनासता उजार भाजून तिचें मांस तुमी खावचें. सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्हय. जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवचे आदीं लासूंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाटो बांदा, पांयांक वांडो घाला आनी हातांक एक दांडो घेया. वेग्गी वेग्गी तें खाया. सेरेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्यान सर देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक खुणा जातलें. तें रगत पळयतास हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सेरेस्पराच्या मनाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततीतोन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. सौम्या तो सर्गी पापा सो आयलोय दाखो तो मोता सो. सौम्या तो जीवित सो सर्वांग स्पिरिता परसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामाथेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 12 आणि वळी 1 तावन 8 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 1 to 8. साबत विशयांतले सवाल. त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतां मदल्यान समकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कोणशे म्हूण खावंक लागले. परिजवानी पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय तुजे शिस साबताच्या दिसा करूंक आडवरलेलें करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगात्यांक भूक लागलेल्या वेळार कितें केलें म्हणून तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या संगात्यांक जावं खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले नांतवे. हर एका साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय म्हणटात, तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हूण
मुळांत ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात. देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया बलिदान न्हय. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात, तर मनशापूत साबत असो धनी. देवाचें उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता. म्हाका जाय दया न्हय बलिदाना. मोगाच्यान तुमी पळयतात आनबावार्थ्यांच्या मंदिरां भायर, ह्या देवळां भायर थंय तांणी त्या मंदिरांत प्रवेशांच्या पयलें भायर कितें दवरनासता? वानो न्ही, ताट्यांनी प्लेटींनी फुलांगी फळांगी नारळ गे कानिको गे अगरबत्ती गे आनी कितें वय मग कित्या खातीर दवरतात? कित्या खातीर? तांणी कांय तरी व्हरून न्हू तांच्या देवाक भेटयचें म्हणून. सगळें आमच्या भारतांत पळया हर एका देवळा मुखार थंय स्टॉलां आसात फुलांची, फळ वस्तूंची, नारळांची, उदबत्तींची आनी बोंडे, तेल, दिवे आनीकय गुलामपणांत आसात. मात्र न्ही आनी थोड्यांक तांच्या परबे वेळार बोकऱ्याक बली भेटोवंक आसा. हांवें पोर एक व्हिडियो पळयलो तांची ती परब येताना ते बोकरे मोलाक घेतात आनी पोर ईदाच्या टायमार एक बोकरो 5 लाखांक गेला. 5 लाखां. आनी आतां इथे कितले पयशे दिवन जाल्यार ते घेतात आनी कितें करतात? बली भेटयतात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां बली भेटोवंक आसा गी? फुलां दिवंक आसात गी? फळां दवरूंक आसात गी? नारळ पडूंक आसा गी? ह्या उदबत्ती पेटोवंक आसा गी? अर्थ कितें? एका काळार आमचे मतींत आसलें कितें ना कितें तरी हांवें वरीचय दिसय भेटयचय म्हणून. एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 10 वळ 4 ता 11 हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्सेस 4 to 11. कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्याच्या रक्ताक केदीच पाप काडची सकत ना. आनी कित्याक ही बलिदानां भेटयतात? फुलांची जावन फळांची जावन नारळ जावन या बोकरे जावं या थोड्या देवळांनी जावं पुरो कोंब्यो खंयच्या अर्थान तेगे समर्पण करतात, ह्या बलिदान भेटयतात? तांच्या पातळाक भोगसता म्हणून तांणी केले अपराध. पूण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा का? कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्याच्या रक्ताक केदीच पाप काडची सकत ना. बोकरो जावं दी, बैल जावं दी, घोडो जावं दी या उंट जावं दी आनी केदी व्हडली मनसर जावं दी, बोकऱ्याच्या आनी बैलाच्या रक्तांत पाप काडची सकत ना. पाप काडची सकत आसना. तुजी खंयची खाणीक भेटोवन तुज्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक साथ दिसना. पयलीं आमी चिंतताले न्ही अशी खाणीक दिल्यार इतलें धान दिल्यार आमची पुरा पातकां बॉक्स जातात. देव कितें खुशी व्हरता मुखार आयका? ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जाली. अर्पणां नाकात, बलिदानां ताका नाकात. पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. कूड तुवें तयार केली. कूड म्हळ्यार कितें? रूम न्ही हांगा भिये नाकात. एक कूड तुवें तयार केलें म्हळ्यार परपर म्हजो भाऊ जे येयल्लो तो पुरो कुडांतले विशय सांगतालो. आनी आमचो भाव हांगा हेरल्ड आसा तोय कुडांत आसलो खंय बॉम्बे पुरो कुडांत रावतले खंय. आनी कुडांत रावन कितें कितें नांवां दवरतले खंय एक आडनांवां. तसलीं कुडांत नाकात. एक कूड तुवें तयार केली. कूड मोजी देवाचें मंदिर मन मोजें शांतीचें बंड खळजान मोजा करता बेडा आत्म्यो असो दिला
कूड मोजे देवाचे मंदिर, मन मोजे शांतीचे बंडर, काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्या दिला. एक कूड तुवें म्हाका तयार केलें. होम बलियो आणि दोष परिहाराची बलिदाना तुका मानवली नाकात. तुजी दोश बलियो या होम बलियो तुका मानवाली नात. तवळ हांवें म्हणलें, पळय हांव आयला. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी. देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. कितें जाय तुवें आमी केल्ले? देवाची खुशी तुवें आमी पाळले जायचे. न्ही मोरना दीस तुजी खुशी जावं, तुजी खुशी. कोणी मेले आता तांकां भोवून व्हरतना ती न्ही देवाची खुशी. कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापाय, कोण म्हजे भाव, कोण म्हजी बहीण, कोण देवाची खुशी करता तो. मार्का सुवांजेला वचूं 3:35, मार्क चॅप्टर 3:35. देवाची खुशी म्हळ्यार कितें आयका? जो कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी बहीण आनी म्हजी आवय. आनी हाज्या पयलीं कितें वाचलें तुवें हेब्रांवाक बरयल्ल्या पत्रांत? तुजी खुशी करूंक हांव आयला. हांव आयला. देखून तूं कुर्सार करतना जेजून म्हळें, बापा न्ही म्हजी खुशी, तुजी खुशी जावं. ताणें बापाच्या खुशे कल्ती मान घाली, बापाच्या त्या योजना कल्ती मान घाली. देखून आज तें गरजेचें. मुखार ऐका. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदाना आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदाना तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नाका जाली मात न्ही, ती ताका मानवानात. दावीद राय म्हणटा, एक दुखेस्त काळीज देवाक मानवाता. पश्चातापावले काळीज देवाक मानवाता. आपण पातकी म्हणून वळख घालणे काळीज देवाक मानवाता. आज पळयानी गे देवाच्या उतरांत आमी सारकें समजून घेवया. खंयची बलिदानां तुका नाका जाली तरी सकड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवची आसली. पळयानी गे हे नियमशास्त्र आसलें देखून हे सकड रीती रिवाजो कायदे कानूना नियमशास्त्र आसलें देखून नियमशास्त्र सांगता देखून हे सकड लोक नासलो. पूण आतां सगळी विधीच ताणें बदलिल्या म्हणटा देवाचे उतर. ऐका. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयलेंची आराधना स्तुती रद्द केल्यात भाव भयणीनो. देखून हांव म्हणतो आमी कितले भागी पळया. पयलींची आराधना, पयलींची कितें म्हणटात बलिदानां, होम बलियो आनी कोलो बलियो, शांती बलियो, पतका बलियो, अन्ना बलियो आनी खंयच्यो बलियो पुराय, बोकऱ्या बलियो, पाड्या बलियो सगळे ताणें रद्द केल्यात. देखून तुमचे पयशे उरले न्ही. कितले हाळू केलां पळय आमकां. ना जाल्यार एक एकलो लोक तांचे तुलाभार म्हणल्यार आयकल्या तुमी. जितले तुजी वजन तितलो तांणी एकाले तुमकां खाणीक दिवंक आसा. खंयच्या खंयच्या भांगारा रुपार गी आनी खंयच्या खंयच्या रुपार या तांदळा रुपार गी या खंयच्या तरकारी रुपार गी, फळां रुपार गी. तुका आनी म्हाका आमकां आसा गी तुलाभारा. आमी कितले आज देवाक ऋणी जायचे पळया. कितले आमी आज ताका होगळ सिज्यान ताका वाखाण ताजो आमी उपकार भाव दिवचे पळया. आज देखून आज तुवें आनी आमी कितें करूंक आसा म्हणलें आमकां विज्ञ आमकां कळटलें. आमी कितें चड आनी चड करूंक आसा म्हणलें आमकां समजतलें. देखून रद्द केल्यांत पयल्योच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानून नियम आसा रद्द केल्यांत आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. दुसरीच एक ताणें स्थापीत केल्या. खंयची ती? हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. म्हळ्यार ताच्या बलिदाना मुखांतरी, एकच बलिदाना मुखांतरी आमचे सोर ताणें पथकां धुवन काडल्यान मात्र आमचेर आसलें वजें ताणें भर ताणें काडला. एकच बलिदाना मुखांतरी आमकां ताणें आमी पवित्र जाल्या, पवित्र केल्यात. कितले फावटी सांगला, मोजे खातीर मोजे पास म्हजो जेजू कोर्सार मेलो
पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बचाव केलो पातका खातीर रगत वारून एकाच बलिदाना मुखांतर सर बलिदानांत ताणें कान उडयल्यान मात्र न्ही आमकां सर रितीच्या नियमशास्त्रांतलें गुलामपणांतलें पथकाच्या गुलामपणांतलें आनी कितें रिती रिवाजाच्या गुलामपणांतलें नियम आनी खंयचे कायद्या कानुनाच्या नियमांतलें आमकां ताणें सोडयलां. देखून आज आमी सोडयलेली परसां आमी विसरून काडलेली परसां आमी पवित्र राष्ट्र रॉयल आसाक आनी देवाचें दायज देवाची आस्त व्हरतें मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतलां म्हणटा देवाचें तें मोल कितें जावन आसा ताजें एकच बलिदाना मुखांतर व्हरतें मोल ताजें व्हरतें मोल कोणाय वरीन दिवंक जायना. हेच्या पयल्या वचपान आमकां ताजो अर्थ कळटलो. देखून एकच बलिदाना मुखांतर देखून आज खंयच्याकय तुमी खंयच्या रिती रिवाजांक कायद्या कानुनाक ह्या पुर्वसदां देवन आयल्या व्यर्थ जिवनाक आमी आयकलां न्ही पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचो 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19 साबार पुटी आमी आयकलां. तुमच्या पुर्वजातां देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या पुर्वजातां देवन आयिल्लें व्यर्थ जिवन न्ही देवाचें उतर आमकां लाभच्या पयलें ह्या व्यर्थ जिवनांत आमी आसलें ना. पुर्वजातां देवन आयिल्लें सकट आमी गांठ बांदून म्हणल्यार बरी मूठ मारून म्हणल्यार बरी दवरनासल्या त्या व्यर्थ जिवनांतलें तुमकां सोडयल्यांत सोडयलां आमी सोडयलेली परसां सोडयलां म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्ही. भांगार तुका सोडयना रुपयान तुका सोडयना खंयचोय नासवचो माल तुका सोडयना दुडूय तुका सोडयना. सोडयल्लें कोणें बगार आई बावेन आनी कतावेन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां सोडयलां. देखून ताणें सांगलें जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला. जेजू कुलदार जेजू पदवेदार जेजू काकुलदार जेजू बुजवंदार जेजू सोडवंदार जेजू बुजवंदार. सकाळी एकली बहीण म्हजे सोशी आयली आनी म्हणाली फादर आमकां कांय कंत ना बेजार येना आमकां कांय कश्ट ना आमी सकयल हाळू आसा सम्या थंय आमी संपूर्ण तरान सुटका सोडून जोडून आसा पूण बायलांक कितें कश्ट जावं ना म्हणटात. आमच्या कुटुंबाच्यांक सैऱ्यां धैर्यांक कित्याक तांकां हुस्को खंय आमकां कांय हुस्को येना कांय ना. आतां भुरगें जल्माले उपरांत वोल खंय लायतात म्हणून आतां घरा वोल ना पांगोरा हांगा मागण्यांत आशिल्ल्यांक सेवेंत आशिल्ल्यांक थंय चिंतात ना पूण घरच्यांक सैऱ्यां धैर्यांक भोवशा तांकां कंत कितें म्हळ्यार वोल आसल्यार तांकां एक जेवण मेळटा न्ही. आतां जेवण चुकता म्हणून हांवें सांगलें त्या भयणीक अन्नान सामुएलीक वोल लायलें न्ही ना गे अब्रामान इसाकाक वोल लायलें ना गे लाव ना गे ह्या जाकारीन आनी एलिझाबेथीन जोन बाबतीसा वोल लायलें न्ही गे ह्या मरियन आनी सुसेन जेजूक वोल लायलें न्ही कितें केल्लें तेंपलांत तेदो ती म्हणाली हांवूय भेटयलेली जावन आसा आनी म्हजीं भुरगीं भेटयलेलीं जावन आसा आनी भुरग्याचो बापूय भेटयलेलो जावन आसा आनी कितें आमकां सर्वांक आमी भेटयलेलो उपरांत देवान दिल्लें बाळ आमी भेटयलां ना. आदले एक पोरनेक कंतार आसलें म्हाका इल्लेशें उडास येता तुमकां कळीत आसा जाल्यार तिगे म्हणा कितें दिवं आमी तुका जानेक मोगाळ बापा जावन आमची कानी तुज्या ज्ञातय मोगाळ बापा
पळय कितले अर्थ बरी न्ही तुज्या पातकी भुरगीं आहा थंय मोग तुजो आमी कोणाची भुरगीं आमी कोणाक समर्पीत जायचे संस्थांक गे वडिलांक गे मनशांनी केल्ल्या सभेक गे आमी कोणाक संपूर्ण तरां समर्पीत जायचे आब्रामान इजाक कोणाक समर्पीत केलो या आब्रामान ताकाच कोणाक समर्पीत केलो देखून जेन्ना तुमकां संवसारी चिंता येता परत्यान आमी गुलामपणाक वेता परत्यान आमी इजिप्ताक वेता परत्यान आमी त्या इजिप्तकारांच्या त्या गुलामपणांत आमी जिवंक फाटीं वेता भाव भयणीनो देखून सारकें समजून घेया स्वता वरवीं तुका सुटका लाभल्या तर सुटका लाभल्या की ना स्वतान आमकां सुटका दिल्या की ना देवाची नीत आमकां कितें म्हण देवान दाखोवन दिलां की ना देखून आज असले समस्ये त्या भयणीन म्हाका आज उक्त्यान सांगतना हेरांकी आसूं पुरो हेरांकी आसा जाल्यार ते मतीक येता न्ही तुमच्या देवाचे उतार मती काडा उडोवले भावान सांगलें बरो येयलां मात्र न्ही सगळें पवित्र पुस्तक तुज्या मुखार आसा वय मू त्या पवित्र पुस्तकांत तुवें सांगचें खंय आसा दाखय तें हांव पाळटा म्हण सांगा हांव दाखयता तें तुमी पाळा म्हण सांगा समजता ना तुमी सांगचें खंय आसा तें तुमी सांगच्या रितीन खंय आसा तें पवित्र पुस्तक दाखया खंडीत पाळटा हांव कितें दाखोवंक वता तें तुमी पाळटात जाल्यार देखून आयच्या पयल्या वचपाक आमी आयकुया तातूंत कशी सुटका जोडून पळया न्ही सुटका जोडिल्ल्या उपरांत ती कशी स्वतंत्र जातात देवाची पर्ज जाता एक निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 10 अवस्वर 11 वळ 10 आनी उपरांत अवस्वर 12 1 ते 14 मोयचीन आनी आरोनान ही सर्व आजापां फाराव्या मुखार केली पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारून केलें देखून ताणें इस्रायलितांक आपल्या देशांतली वसूंक सोडलें ना पळया न्ही कितलीं कर्गां जालीं हें दोळूच 9 कर्गां जालीं जाल्यार फारावाच्या कितें आतां काळीज दारून जाता आतां दारून जाला म्हणून तो जिकलो म्हण चिंतात गी कोणाची काळजां कितलीं दारून जावन दिते फारोव राया बरी कालच हो विडियो हांवें पळयलो उत्तर भारतांत त्या पास्टराक एकली भयण होशी ताका बेश्टयता गी तुका हांव कितें करता पळय तुवें देवाचें उतर दिवचें रावयना जाल्यार तुका मारन पिटो करता म्हणाले ताका पास्टर म्हणालो मार थापाट मारता कांसुलाक वाजयतात ती भयण ताणें मास्क घाल्लो काडटा आनी उजवो पोलो दाखयता मार उजवो पोलो दाखयतना ती मारूंक वचना गुमटेक धरता अशी पुलीस आसात SP सयत आसा हंकार पळया आनी अशें म्हणटा मागीर तोच भाव ताजे उपरांत त्याच भयणी विशयी सांगता मात न्ही विडियो दाखयता हांगा ह्या देवाच्या सेवाकाक तेणें कॉलार धरून बेश्टयलां आनी एका विडियोंत तिच्याच धर्माच्यानी तिका कितें केलां म्हणलें त्या विडियोन दाखयलां खंयच्या नांवान तिका आपयलां हांगा पळयतना बरें करून मेकअप केल्ले आनी बरो एक हंकार दाखयला ह्या सेवाकाक मारतना पूण आनी एका विडियोंत अशी जाल्या गी भियान कंगाल जावन खाली म्हणटात सगळें तोंड काळबान जावन हय म्हाका अशें केलें म्हाका तशें केलें म्हाका अशें म्हणटात म्हाका तशें म्हणटात थोड्याच दिसांनी देखून हांगा ओ इजिप्ताचो फाराव राय 9 खर्गां आयल्यार ताचें काळीज मोवाळना जाल्यार देवाची सकत जाली गी मुक्त जाली गी पळया न्ही गे आज जें कितें आमी आयकूंक वता तें चीत दिवन आयका तें तुमी सत मानता जाल्यार कितलीं खर्गां येवन दित कसलीय कितलेय दुस्मान उपजोवन दीत भाव भयणीनो देवान धाडिल्लें एक कर्ग पुरो तांकां संपूर्ण तरान नाश करून उडोवंक ऐका पास्क पास्क म्हळ्यार कितें उतरोवन खंय तावन आलतोडी पडतोडी गे पातकां तावन सुटका देव संवसार पातकां तावन सुटका मात्र गी गुलामपणां तावन स्वतंत्र जिविताक भियां तावन धैर्यात्मिक जिविताक खाळोका तावन उजवाडाच्या जिविताक मोरना तावन अमर जिविताक
उतरून आमी ह्या संस्थ्याक ह्या समाजीक ह्या तांच्या कितें संस्कृतीक रिती रिवाजांक नियमांक कायद्यांक कानुनांक गुलामपणाक उतरून आमी उतरां जाय तांदून आसचें न्ही रावचें न्ही पास्क म्हळ्यार उतोरलेली उतरून आनी ती पास्क त्या दाळा इस्रायल प्रजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसतना कशें देव सोडयता पळया. इजिप्तान सर्वेस्परान मोयजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो की पयल्या म्हयन्यांत म्हळ्यार नवें वर्स तुमी येत नवें जिवीत उतरोण तुमी जोडिल्ल्या वेळार सगळें नवें. हाजे पयलीं आयकोना गी कोण क्रिस्त समय आसा ती एक नवी रचना पोरणे ते देखून आमी उतरलेल्या त्या घडये वयगिनी आतां वळो येता. ह्या दिसांनी तुमी पळयता सगळ्यांनी आवर आसा वय मू आनी पोरे कडेन सगळ्यांनी उदक बोरलां सोज आनू ते मोदें रावल्यात आनी कॅमेरांत तांचे काल एकलो वळून गेलो दुसरो वळून गेलो मागीर सोज आनी वळून गेले. आतां तसले आकांतांत म्हणजे हांवें तसलो वळो येता येतना ते वळ्या मदें शिरकाल्ले कशेंय कश्टान म्हणून येवन उतराल्या उपरांत तांकां कशें बगता. वळून गेले जाल्यार गेले नासवन गेले उतरले जाल्यार परतून त्या वळाक फाटी येतात गी परतून त्या गुलामपणा फाटी येतात गी परतून ते धैर्य घेतात गी थंय वचूंक आनी रावूंक. आज तुका आनी म्हाका आमकां उतरां येलां जाल्यार आमी उतरां हांव जाल्यार भाव भयणीनो फाटी वचोंक ना वेचे न्ही. इस्रायल परजा इजिप्तांत उतरल्या उपरांत फाटीं गेल्या गे इजिप्ताक. आज साबार जाण आमी 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत जर तर आमी फाटीं गेल्या तर त्याच गुलामपणांत आसा तर सारकें जाणा जाया तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळोंक ना म्हणून येत. पयलो म्हयनो आनी म्हयन्याचो पयलो वर्साचो पयलो म्हयनो वर्साचो पयलो म्हयनो आनी सर म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. इस्रायलाचे सगळे परचे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. आतां ह्या गुलामपणांतले इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले ह्या इस्रायल प्रजेक सोडयल्लें कोणें म्हयजेन गे पूण कशें सोडयल्लें शेळये मुखांतर. त्या शेळयेचेर रगत तांच्या दारवाट्याचेर तांणी सारोंक नातलें जाल्यार त्या पाटयांचेर त्या सांबाचेर तांणी सारोंक नातलें जाल्यार तेय बचाव जाते नात. हें उडास दवरा. ह्या खर्गांत कोण मेल्ले इस्रायलीत मेल्ले की या इजिप्तकार मेल्ले कित्याक ते मेल्ले हे मरूंक नात. तांणी शेळी मारूंक ना शेळयेचे रगत तांच्या दारवाट्याचेर सारोंक ना. पूण इस्रायलितांनी मोयजेन कितें सांगलें तें केलें देखून. म्हणजे हांगा तुमच्या दोळ्या मुखार आसा शेळयेच्या रक्तान उडोलें आमी आयकलें न्ही गीत अशें सोडयल्लें कोणें तुमकां ती ओळ परत्यान वास तेदो आमकां समजतलें. पेद्रूचें पयलें पत्रा वस्वरी 1:19 अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान न्ही नास जातल्या मालान न्ही बगार आई बावीन आनी कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. ती शेळी कोण आमकां सोडयलेली शेळी कोण जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसार पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून हांगे इजिप्त घरांत ह्या इस्रायलितांक सोडयल्ली शेळी खंयची आतां एका एक शेळी कसली शेळी तुमी तालास करीचे. ती शेळी खावंक एक कुटांब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्या संगी मेळून ताचे पयलीं एक शेळी तालास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी ती शेळी खावंक एक कुटांब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्या संगी मेळून
तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एक लोक कितलें खातलो ते पळोवन शेळी विंचूंक जाय. वन्नी ती खावंक दिल्या तांकां शेळी, पण मारले खंयच्या उद्देशा खातीर? मुखार ऐका. शेळी जावंक जाय, आं. कसलेंच आयब आयब नातलेली शेळी. आयब म्हळ्यार कितें? कत नातलेली, कळंक नातलेली, आयब नातलेली, निर्दोशी, निष्कळंक, कथावीन, आईभावीन, पातकावीन आसात की मनशां पैकी कोणी एकलो? पण आसलो एकलो कोण? ताचे ती पाताक म्हणलेंस, आयब म्हणलेंस, कथावीन, आईभावीन, निष्कळंक, पवित्र, भाग्यवंत, निर्दोष, संपूर्ण. देखून हांगा हें आयकल हें वाचल्या वेळार आमकां ही शेळी मुख्य न्ही, तुका आनी म्हाका आमकां. जेजू क्रिस्त देवाची शेळी. त्या शेळये वरवीं आज तूं आनी हांव आमी कितें जाल्या? बचाव जाल्या. देखून थोडं हांवें सांगलें ती वळ पत्त्यान वाचून काड. एब्राम बेले पत्रां वचपात 10 आनी वळ 8 गी. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली ना. तरी ही सकट नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवची तसली. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयलेंची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. फळे आनी ताच्या बलिदाना मुखांतर, सॅक्रिफिसा मुखांतर, कुर्साच्या मरणा मुखांतर दुसरीच एक विधी ताणें आमकां तयार करून दिल्या. पयलींचे सगळें रद्द केलां. कोणी सांगल्यार तें कित्याक तुमी पातयना, तें कित्याक तुमी पाळिना, तांकां जाल्यार पाळूंक सोडा. आमकां जेजून कितें केलां? जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला, जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. सांगा म्हाका सोडयला. आमी सोडयलेली पर्ज. तूं त्या गुलामपणांत आसाय, तूं आनी कितें धरून घेवन आसाय. आज ही शेळी आमकां एक पळय न्ही, तांकां उतरायलेली शेळी खंयच्या इस्रायल पर्जेक. पूण तुका आनी म्हाका आमकां उतरायलेली शेळी, ही शेळी न्ही आयबनातलेली कातावीन बोकड्याक, ह्या कितें म्हणटात बोकडेक सरी केल्ली ती शेळी न्ही. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार आसा ती ही शेळी. पळय देवाची ती शेळी म्हणालो न्ही जुआन बाप्तिस्त. जुआनच्या वांजेलांत वचवर 1:29, जॉन चॅप्टर 1:29. आपणास येतल्या जेजूक पळोवन कितें म्हणालो? दुसऱ्या दिसा आपणास येतल्या जेजूक पळोवन जुआन म्हळें, पळया देवाची शेळी. पळया न्ही देवाची शेळी, देवान तालास केल्ली शेळी सगळ्या मनशा कुळा खातीर. जेजू जावन आसा ती शेळी. आयब नातलेली. आतां पाटी वास कसल्यांच आयब नातलेली आनी दादली आनी एका वर्साची बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परचेन शेळयांक जिवशी मारूंक जाय. देवान म्हजे मुखार पळया न्ही तांकां सोडोवच्या खातीर, उतरोवच्या खातीर हें सकट तयार केल्लें. कशी ती सांबाळी जाय. तालासकरीचें मात न्ही 14व्या दिसा पर्यंत कशी ती सांबाळी जाय. आनी उपरांत कितें आसलें? उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरान शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्याक. कोणाच्या घराच्या खांब्यांचेर न्ही, घराच्या दारवंताचेर न्ही. शेळयेचें मांस खातात त्या घराच्या दारवंताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक ते सारोवंक जाय. दोनी खांबे आनी वयली पाटी सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार बाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवें तुमी तें खावंक जाय. जिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्हय. कोण खावचें न्हय खंय, सगळें भाजून खायचें, सगळी भाजीचे. आनी बेखामीर उंड्या सवें. बेखामीर म्हळ्यार बिना खमीर.
पूग नातलेल्या. देखून भाव भयणीनो जावं पुरो तें जेवण पास्काचें जेवण वय मू पूण तुजें आनी म्हजें आमचें. देखून तो आतां आमी सेवता म्हळ्यार उगडासकान आमी सेवता जेजूचें हें रगत म्हणून जेजूचें मांस म्हणून वय मू बेकामेर उंडो वय की न्ही. आतां आमी सवसो उंडो खाली उडासकान त्या शेळयेक मान तें रगत त्या दारवंताच्या दोनी दारवंताचेर आनी काम्याचेर आनी पाटयेचेर पूण मांस ताणें केला वय की न्ही रगताने वरयला वय की न्ही. आज आमकांय पळया न्ही जेजून संपूर्ण तरां ताका आसाने दिला वय कितें पाटीन दवरला सांगा. कांय मनी पाटीन दवरला तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत वय मू सगळी ताजी खूड ताणें समर्पीत केल्या. रगत निमाणूस तेंबा पर्यंत ताणें वरयला आनी आमकांच ताणें संपूर्ण समर्पीत केला. ही म्हजी कूड म्हणून वाचते वळ कोरिंथीयांक पहिल्या पत्रां वचो 11:23-26 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. जें कितें सुमयलागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोमया जेजून तो पाराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो तेवा करगा दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासोत दिवची. उंडो घेतलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड वय मू हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां पूण निजाय की ताजी कूड ताणें समर्पीत केल्ली खंयसर त्या दिसा उंड्या रुपार खुर्सार आई भावेन कातावेन संपूर्ण पत्कावेन आसलें ताजी कूड संपूर्ण तरान वय मू ताजे पांय सयत मोडूंक नात. तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या थळा पर्यंत संपूर्ण तरान कांय ताणें पाटीन दवरलें कांयच पाटीन दवरूंक ना. उंडो घेतलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड म्हण समर्पीत केलें. आनी तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हणलें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उकडासाक करा. आतां त्या काल्सींतलो दाखा रोस तो ताजी रगत घे पण रगत न्ही जायगे वरयल्लें खंय ताजें बलिदाना मरी वोट देखून तोडवला हांवें क्रिस्तान सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान पेटयलें. निमाण्या ब्रेस्तार की निमाण्या शुक्रारा आमी सांगना निमानो ब्रेस्तार निमानो शुक्रार निमानो सोनवार म्हणटा. निमानो काल्याक मेळना ना जावं बरो जेजूचो निमानो शुक्रार तूं संवसारांत निमानो सोनवार द लास्ट सपर पूण निमानो शुक्रार आमी कोंकणीन म्हणटा पूण इंग्लिशान गूड फ्रायडे म्हणटात. आनी निमानो सोनवार म्हणून आमी कोंकणी म्हणटा आनी इंग्लिशांत होली सॅटर्डे म्हणटात. देखून भाशेंत साबार रितीन एक भाशेंत एक अर्थ आसा पूण तें आमकां गरजेचें न्ही. आमकां हें गरजेचें कशें इजिप्तकारांच्या गुलामांत इस्रायलितांक ती शेळी मान शेळीचेर रगत तांच्या दारवंताचेर आनी पाटयेचेर सारयलेल्या वरवीं आनी देवदूत आयले राती कोणाच्या त्या घराच्या दारवंताचेर आनी पाटयेचेर रगत आसलें ते सकट बचाव जालें वय मू वय खंय वय की न्ही. पूण इजिप्तकारांचे मालगाडे पूत सक्कड नासवन गेले मात्रणी मनजातीची सक्कड. तर आज म्हाका आनी तुका आमकांय पावबीन सुटका मेळ्ळ्या. देखून वो कालेक आमकां काल उडास मात्र मागीर हांव पुरो उडास खरी जे कशें जेजून सांगलें हें तुमी करा म्हज्या उडासाक म्हणून हांगाय या. आतां जुदेव ही पास्क परब आजुनूय ती कितें करनासात आचारण करनासात. मागीर आमकां आयको मेळटलें न्ही माने ही उतरोण आसा न्ही तुमकां गुलामपणांत उतरयल्लें हांवें म्हजे मारिपात म्हणजे ते शेळयेक मारन शेळयेचें रगत आसलेल्यांक सर घराण्याक हांवें उतरयल्लें. ही पास्क परब संततीच्या संततीक तुमी आचारण करूंक आसा म्हणटा मागीर देवाचें उतर. आयका मुखार ह्या म्हयन्याचो सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही. सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही. जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवच्या आदी लासूंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कामराक पाटो बांदा पांयांक वांडो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. आतां केल्ल्या उपरांत हें कित्याक कमराक पाटो कित्याक परत गुलामपणांत रावूंक न्ही भायर येवंक कमराक पाटो बांदा पांयांक वांडो घाला. पांयांक वांडो घाला. आमी वांडो केदाळ घालता भितर येताना भायर वेताना आनी एक आनी हातांत एक दांडो घेया. कित्याक दांडो जायचे सुनी येवन तुका सप्तात म्हणून गे दांडो घाल्याक
एक बॅत तुमच्या हातांत आसून धाकटें बॅत न्ही एक दांडो आसूं दी सोलोंक कितले सलीस जाता वय मू नांगी आतां हांगातून तिका वयर चडत जाल्यार तुमचे कडेन दांडो आसल्यार तुमकां वयर चडोवंक सलीस जाता की दांडो नासल्यार सलीस जाता. आज आमकां कितें जालां आमकां चलोवन संवय ना. एक दांडो आसा जाल्यार भाव भयणीनो आमकां एक्स्ट्रा कितें मेळटा दांडोक हें करतना वय की न्ही पळया एक लांब सत्री आयल्यार तुमी तेंकून चला तुमकां बर पडना म्हळ्यार तयार आहे वेची तयार आहे रावची तयार आहे न्ही. सुटका जोडिल्ल्या उपरांत ही कर्गां येताना तुमी त्या कर्गांत नासोन वेचे न्ही भायर सरा. तुमकां सांगलें करा आनी थंयच्यान भायर सरा. हाज्या पयलीं आमी आयकलें न्ही की जेजून 72 जाणांक धाडले आनी खंयच्या घरा तुमकां स्वागत ना त्या घरान तुमच्या पांयाची धूळ पापडा आनी थंयच्यान आज भाव भयणो कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार आनी की आमी इतलें आयकून 7 जाणां जावं आनी कित्याक गुलामपणांत आसावंगी भियान कावजेन कोणी आमचेर पदवी चलयता अधिकार चलयता म्हणून आनी सांगची म्हळ्यार हाका कार आनी इतलें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें पण कित्याक तुमकां आनी की थोड्यो सांगते न्ही ह्या संस्थेचे रिती रिवाज्यो तितलें तुमी आमच्या समाजांतून तिके भायर वसात दुसऱ्या समाजाक ते जाल्यार तुमकां कळटलें ते पाळटात कितें आमी पाळचें सकट जें कितें ते पाळटात आमी पाळटावंगी अरे त्या समाजाक तांकां ते कितें जाल्यात गुलाम जाल्यात वय मू पूण तूं आनी हांव आमी कितें जावन आसा उतरलेलीं सोडयलेलीं त्या गुलामपणांत हांव न्हू भायर आयलेली. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका वारले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका सोडयले दुस्मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका सोडयले. देखो न्हू दांडो घेया वेगी ते खाया. सर्वेस्पराच्या मनाक संभ्रमची पास्क परब ही परब केन्ना तुमकां सुटका मेळ्ळ्या पळय ती परब तें आचरण. जेन्ना तुमकां पातकांत सुटका मेळटा त्या दाळा आचरण. वेचीक पूत फाटी आयलो वय आपल्या बापाय साशें त्या दाळा आचरण दाबाजो. ह्या लुकाच्या वांजेलांत वचो एक वळ 7 सांगता एक पातक्याच्या परतवण्या थंय व्हरतो दाबाजो. ऐका लूक चॅप्टर 15:7 हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गरज नातल्या नव्याण्णव नितीवंता प्रास पाश्चाताप बघून चिनी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. संतोष म्हळ्यार दाबाजो संभ्रम आचरण. देखून जेन्ना तुवें आनी हांवें ह्या बंधनांतले बांदपासांतले गुलामपणांतले आमकां भायर काडलां तर खरेंच तें तुका आनी म्हाका आमकां पास्क परब न्हय अशें खंयच्या समाजान नेमेरलेलीं फेस्तां परबो. देखून तूं म्हणटा ज्या घडये तूं संपूर्ण तरान त्या गुलामपणांतलो भायर सर जेजूच्या एकवटांत येवन उजवाडांत येवन स्वतंत्र जावची येताय तो आचरण संभ्रम. देखून कितें निमाणें कितें वाचलें हीच तुमकां सर्वेस्पराच्या मनाक संभ्रमची पास्क परब ही कित्याक ताच्या मनाक सोडयलां कोणें आपल्या सेवाकाक मैजेक धाडन ते इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत 430 वर्सां त्या गुलामपणांत ती आसली सोडयल्लें कोणें. देखून कोणें सोडयलां ताच्या मनाक परब. देखून हांगासर भाव भयणीनो जेजून तुका म्हाका आमकां सोडयला म्हणटना ही हें समारंभ कितें म्हणटा ही आचरण ताच्या मनाक. पूण आमच्या समाजांत आमी पळयता आमचे फेस्तां कोणाच्या मनाक आमचे परबो कोणाच्या मनाक तें तुमकां कळीत आसा. पूण हांगासर आमी आचरण करता कोणें सोडयलां म्हणून. जेजून
देखून अशें तुमी करतना पळयात की जेजूक तुमी स्विकार केला जाल्यार देवाची हे शेळी म्हणून ताज्या आमोलीक रक्ताच्या वरवणे वरी कुर्साच्या मरणा वरी तुका ताणें सोडयला म्हणून तूं खंडीत सत मानताय तर हांगा मुखार ऐका त्या नंतर कितलीं खरगां येवन दीत वादाळें येवन दीत आवर येवन दी पिडा शिडा येवन दी आनी खंयची मारेकार पिडा येवन दी भाव भयणीनो हें ह्या शेळयेच्या आमोलीक रक्तान पळय कोणाक त्या लायलां तांकां कांय बादाक जायना. आतां ऐका ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिवशी मारतलो. पळय न्ही कोणाक जिवशी मारतलो तो प्रथम जनित कोणाक इस्रायलाच्या की इजिप्तकारांच्या प्रथम जनिताक मनशांक तशेंच मनजातींक कित्याक तांकां नाश करतलो तांच्या घराच्या दारवंतांचेर ह्या पाटयेचेर शेळयेचेर रगत देखून हांवें सांगलें सोडयलें न्ही कोणें त्या शेळयेच्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां कोणें देवान धाडलेल्या शेळयेच्या रक्तान. तर आमकां जुद्यां वरी पास्काचारान करूची गरज न्ही आमकां जेजू क्रिस्ताक वळखल्यांक सत मानतल्यांक ताच्या एकवटांत असलेल्यांक ही परब ज्या दिसा तुका जेजून सोडयलें ज्या दिसा तुका ताणें वर्तें मोल देन विकतें घेतलें. आमी आयकता न्ही कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 10 वर्स पयल्या पत्रांत 10 वर्स 19 तुमी तुमची सास्त न्ही तुमच्यो कुडी पवित्रत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनांत गी तो सत मोग तुमचे ते वस्ती करता न्ही देवानच ताका एक तेणे कसो तुमकां दिला तुमी तुमची आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन ओडला आयकले आमी वर्ते मोल दिवन रुपये भांगार दिवन न्ही शेळयेच्या आमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतलां. आज खंयचेय कश्ट येताना तुमी हे मतीन दवरचे म्हाका जेजून विकतें घेतलां ताच्या शेळयेच्या रक्तान म्हाका आज ताणें सोडयलां. देखून ते आमोली रक्ताचें संरक्षण आमी मागता आमोली रक्ताचें तें त्याला म्हाका सोम्या म्हणून तें गायन आमी करता. आनी जर तर कोणें स्विकार करूंक ना कशे इजिप्तकार नासले प्रथम जनीत इजिप्तकारांचे मालगडे पुती नासले आनी मनजातींची संतत नासली तशें आतांय जेजूक कोण बळ स्विकार करूंक ना ते नासावन वेतात. देखून तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून आसा ह्या शेळयेच्या रक्ताच्या वारवण्या वरवीं मात्र भाव भयणी. ना मुखार ऐका हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पर. तुमी पळयलां ह्या दिसांनी हांव केदाळे आसता केदाळे पळयतना आवड येता ह्या अनुभवार तेंचे परत देवी वळोवन येतात. काल एक व्हिडिओ हांवें पळयलो बाबा एंड्रू केन थोड्यांक फॉरवर्ड केलो करोडांनी करसून व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां तांणी गुरवांक अश्यो बांदला की तातूंत ICU आसा ऑपरेशन थिएटर आसा तातूंत आमकां मनशांक तरी तसो एक येना वेवस्था ना तशी वेवस्था केल्या आनी पयले मेल्ल्याकय तांणी बरें समाधी केला आमचे पोंडी तितले सोबीत नात. हें जालें ताका देव म्हूण म्हणटा जाल्यार देवाचो पांय मोडलो आनी कितें बांदीचे म्हणजे मतीक आयलें देवार असलेली मनजात देव म्हूण मानतात जाल्यार ते मनजातीचो पांय मोडला या तिका हें येता देवाक तो पिडा येता जाल्यार तो देव घे हांगा देवाची उतर सांगता इजिप्तकारांच्या सर देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पर. म्हणजे देव नाही जाल्ल्यांक जर तर आमच्या क्रिस्तांव म्हणल्यानी देव नाही जाल्ल्यांक देवाचो स्थानमान दिल्यार तांचे देवी नासतले आनी तांच्या देवा सांगता तेय नासतले नासावंत आसत भाव भयणीनो. पळय आनी जेजूक वळखले तांकां पिडा शिडा आयल्या वेळार कशें ते स्विकार करतात जेजूक वळखानातले कशें स्विकार करतात. परच्या परस आमचो भाव क्लिफर्ड तुमी जाणात आदल्या हप्त्यात अंतरलो 32 वर्सां तो अंतुळणार आसलो कित्याक पेंगटा सकला ताका कांयच बळ नासलें आनी ताच्या भयणीन जेसिनानी बचान जोनातान 32 वर्सां एका भुरग्या बरी ताची सेवा केल्या पूण तो खाटयेर आसलो अंतुळणार आसलो जाल्यार सुखान आसतना तो टीव्हीचेर देवाचे उतार घालून आमच्या हांगाची शिकोवण आयकोन आराधना आयकोन निरंतरी
आनी तो अंतरच्या थोड्या दिसा एक हप्त्या पयलें ही हांगा मागण्याक आयिल्ली ती पाटी वतना तोच म्हणटा की म्हाका जेजू मेळोंक आयिल्लो ही पाटी वचून ताका मेळच्या पयलें तो सांगता की हांकां म्हाका जेजू मेळोंक आयिल्लो नाजाल्यार 32 वर्सां एका मनशाक साध्य की बाव भयण आमकां एक वर्स सोड एक दीस एक हप्तो अंतुळणार पडल्यार आमकां न्ही भिरांत आतां एक मात्र हो एक दाखलो मात्र न्ही पळया तुमी कोण क्रिस्ताक वळखनातलो आसो तो अय्यो हांवें सांगलां तुमकां म्हजे एकल्याक आसलो अय्यो मुयो अय्यो मुयो अय्यो मुयो हांगा कुत्ता हांगा कुत्ता हांगा वता हांगा म्हणटा थंय म्हणटा बाबा तिचे सशीं गेल्या केद दळ्यापटी थंय भायर पडटा म्हणटा आनी एकली आसली कितली पिडाय आनी काय तिच्या तोंडार एक हांसो कितें एक परजळ कितें ना एक पुरपुरे ना एक सुरसुरे समजाता की तुमकां समज एकवटांत आसतना पळया न्ही गे भाव भयणीनो सुटका पिडा आसा पूण कोडीक पूण आत्मो कितें जाला नितळ जाला हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें मरणाच्या तनेर आशिल्लो भाव ताणें रितर केल्ली ती हांगा शार्जांत हांवें रितर दिल्ल्या वेळार आपल्या बायलेक म्हणटा ना हांव नितळ जाला हांव तयार आसा तूं रडा नाका कित्याक थंय सर्जरी जाली आनी 3 दिसांनी हार्टाची सर्जरी जाल्ल्या वेळार थंयच मॅड्रास थंय हॉस्पिटलांत तो अंतरलो पूण अंतरच्या पयलीं ताणें म्हणलें उतार हांव नितळ जाला हांव तयार आसा सुटका कसली सुटका सताच्या भेंगी भिरांतगी कावजेनिगी आकांगी बंदडगी पातागी ह्या शैतानाची कितें म्हणटात कुयुक्त्यो गी कुतांत्र्यो गी सकाळी एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो एक ल्हानसो भुरगो ताजो बापूय एका वर्सा पयलीं अंतरला आनी वय आतां मरणाच्या तनेर आसा आनी दोळे उक्ते करून तो पळयता दर्शनांत पळयता ताजो बापूय जेजू सांगता उबो रावलो पळयता इतलो सोबीत आसलो पळयता आनी पुरो वर्णन दिता डाडा तूं थंय आसाय जेजू तूं केदाळ म्हाका व्हरूंक येता अशें उलयता नाटक न्हिदेंत न्ही दोळे उक्तेत आसा तो पळयता दर्शनांत तो व्हिडियो केला आज कितें म्हणटात उतरोण म्हळ्यार कितें म्हणटात सुटका म्हळ्यार ही ताका वळखा नातल्यांक ताजे रगत नातलेल्यांक सगळ्यांक ताणें नाश करून उडयलें आनी कितें केलें तुम्ही वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगत एक गुणा जातलें पूण कोणाच्या त्या घराच्या दारवाट्याचेर आनी पाटयेचेर दारवंताचेर आसलें रगत आसलें एक गुणा जातले एक कुणा सोडयलेली पर्जा म्हणून एक कुणा जातली ते रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता तरी आतां जेजूच्या अमूल्य रक्तान तुकाच तुवें संरक्षण जोडून घेतलां हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार तसल्यांक हांव कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो तरी आज तुका आनी म्हाका वायट आतां निवारता कोण जेजूचें अमूल्य रगत देखून सदांय तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या सहसान्यांचेर भुरग्यां बाळांचेर सर तुमच्या घरांचेर जावं पुरो इजिप्त घरांच्या त्या दारवंतांचेर पाटयेचेर आसतलें पूण आमकां तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत तें आसा तें मागणें आसा तें कंतारी आसा संपूर्ण संरक्षण खंयचेंच विघ्न हांव येवंक दिवचो ना म्हणटा देवाचे उतर तें संरक्षण आमी जोडून घेवचें भाव भयणीनो आमी म्हणटा न्ही नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं कुर्सान सोडयल्लें की जेजून सोडयल्लें पूण कुर्सार कशें सोडयल्लें रगत वारून कुर्सार सोडवंताने केली रगत मारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली अप्रासोसून पातकां भोगसून आमकां दिली अपराधोसून पातकां भोगसून सुटका आमकां दिली जेजू क्रिस्तू मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां लेली जेजू क्रिस्तू मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून मुखार हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचे ना
हो दीस तुमकां एक उगडास असो दीस जातलो. दुसऱ्यांक शिक्षा लायतना नासाचे खर्ग तुमचे येवचे ना. आता कितली खरगां आयल्यान गे ना आमच्या दोळ्या म्हाका पळया न्ही गे उडासकारांनी गे म्हारेकार पिडा येवन गेली की ना. पूण ताजे उतार ताणें पाळला गे ना. ताज्या आमले रक्ता वरी सोडयलेल्या परजेक ताका वळखाल्ल्यांक ताणें सुटका दिवन आमकां सुरक्षीत दवरलां गे ना. आतां ह्या दिसांनी पळय आतां कालच्या दिसात आमच्या मंगळुरांत साबार कडेन दोरे पडल्यात, गुडे पडल्यात, गाडयो पिट्यो जाल्यात. आनी ह्या दिसांनी आयिल्ल्या पावसाच्या वावरांत कितलोसो लोक वळोन गेला. पूण तुका आनी म्हाका जेजू म्हणल्यार आतां तारवांत ताणें सुरक्षीत दवरला म्हणटा देवाचें उतर. ऐका पेद्रूचें पयलें पत्र वचप 3:20 आनी 21. नोएच्या काळार नोए आनी ताजें कुटुंब 8 जाणां ती तारवांत भितर आसलें देखून ती बचाव जाली वय मो. आतां हांव तूं आमी खंय आसल्यार कोणा थंय आसल्यार बचाव जाता. ऐका पेद्रूचें पयलें पत्र वचप 3:20 आनी 21. हाणींच आदी मागा एक वाटेन नोये तारो बांदून आसलेल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीग शांतीन राखोन आसतना सतमानूंक इन्कार केल्लें. त्या तारवान थोडेच म्हणजे 8 जीव मात्र त्या तारवांत उदकांतल्यान उतरोन बचाव जाल्ले. ते तारो म्हळ्यार पवित्र स्नानाचें प्रतिरूप. हे पवित्र स्नान आंगाचो चिकल धुवन काडिना. पगार देवा लागीं एक बरें अंतस्करण मागोवन जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आतां तुमकां बचाव करता. कशें बचाव करता? आतां आमी खंयच्या तारवांत असल्यार बचाव जाता? जेजू क्रिस्त म्हणल्यार तारवांत ताज्या एकवटांत आमी आसल्यार आमी बचाव जाता. हें तारू तुका आनी म्हाका सुरक्षीत तरान ह्या संवसारांत हांव उतरोन कशें इजिप्तांत उतरोन ते बसयल्या गांवाक गेले गे तशें हें तारून जेजू म्हणलें तारून तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता? ह्या पातके संवसारांत उतरयता आनी बसयल्ल्या गांवाक ससनाच्या जिविताक पवयता, सर्गाक पण पवयता. देखून त्या तारवांत आसचें चड गरजेचें. जेजू म्हणल्यार तारवांत आमी सुरक्षीत. हांवें जायते सांगलां इन क्रायस्ट आय एम सेफ एंड सेक्युअर. आनी खंय सरी आमी सुरक्षीत न्ही. हांवें सांगलां न्ही आमी रावसो गांव तो आमी वेसो देश तो आमी भोंवसो संवसार म्हजो कांयच बंद. आमी रावसो गांव तो आमी वेसो देश तो आमी भोंवसो संवसार म्हजो कांयच बंद. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक सर्वामी यात्रेक पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या. यात्रेक सर्वामी यात्रेक पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या. पूण ह्या तारवांत आसल्यार आमकां भिरांत ना. जेचे एकवटांत आसल्यार भिरांत ना. कित्याक तो येतलो तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर तो आसा थंयसर आपण व्हरतलो वय मो. बाबा आसा की ना? पतयेनी आसा की ना? जेचे एकवटांत आसल्यार आमी येदोळसूय बचाव जाल्ली. येदोळस आमकां उतर आयली. वडोली भावान सांगलें न्ही गे ससनाचें जिवीत मेल्ल्या उपरांत न्ही कोण गेले गे वो विटनसाचे ताज्या घरा ससनाचें जिवीत तुका जोड दिता म्हणून भावान बरें एक देवाचें उतार काडिल्लें न्ही गे. कोणे धाडलेल्या स्विकार केला संवसारांत आसतनाच ताजे समय मारता की जेजून तेंच म्हळें कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो ससनाच्या ससनाक. मुखार ऐका. हो दीस तुमकां एक उगडासो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रम उगडासो दीस देखून आज ह्या जुदेवांक उगडासो दीस तो जुदेव आतांय ती पास्क समारंभ करतात. तांणी इजिप्तांत भायर आयिल्ली गडी तो पास्क
पूण ते आतां गुलामपणान नान गी चिंतून पळया हां तो इजिप्तांतून भायर येयल्यात हां पूण आतां इस्रायल म्हणल्यार गांवांत आसात वय मू पूण आनी कितें गुलामपणांत आसात ना नान गे कितले झुजां जातात सोडयलेली परसां जाल्यार हां वय मू झुजां जायची गी हां सोडयलेली परसां जाल्यार स्वतंत्र जावन आसाची वय मू कोणेच तांकां हां खंयच्याच रितीन अडकळ हाडची न्ही पूण तांची सोडवण केली संवसारांतली सोडवण तुजी आनी म्हजी आमची सोडवण केली पातकात हांव न्हू वायटात हांव न्हू उडोल आमी आयकलें न्ही गे कितें तें तुमी वस्ती करता ती घरांनी दाखोवन तुमच्या शेळीचेर तेणी मुखार वेतलो कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो आमी इजिप्ता शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना ही सुटका तुका आनी म्हाका आमकां आज हें संरक्षण तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें देखून सर वायटाचेर जैत व्हरूंक सर खोटेपणाचेर जैत व्हरूंक सर पातकांचेर जैत व्हरूंक जेजू एकवटांत आसलेले तुका आनी म्हाका आमकां ताचें रगत तुका आनी म्हाका आमकां कितें दिता संरक्षण जोडून दिता देखून ही परब आमकां ती परब तांकां खंयची परब उगडासाक पास्क परब तुका आनी म्हाका आमकां खंयची परब आतां खरेंच तुजो आनी म्हजो संतोश केदाळ जायचे तुवें आनी हांवें जेजूक स्विकार केल्ल्या दिसा जेजूस सोयमी म्हूण म्हज्या वंटान स्विकार केला ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला म्हणून हांव काळजां सत मानता तर म्हाका हांवें सत मानता ना मेल्ल्या उपरांत सत मानची जीव आसतना आतांच आमी सत मानला वय मू तसले सुटका भासयल्या भाव भयणीन ते खंयचे खर्ग येताना पिडाशिड येताना कश्ट येताना कंत दोसतना ह्या दुस्मान नाटतना ह्या खंयच्याय तळण्यान सांपडटाना ह्या खंयच्योय कुतांत्र्यो सैतानाच्यो तुका दोसतना हें उडासा काड हांव सोमी आसो आनी सोमी म्हजो देखून ताणें सांगलां जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू पळया केदाळ पर्यंत उगडास मुखली वट सांगता संततीतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतले केदाळ तांकां सुटका मेळिल्ली कितल्या वर्सां पयले संततीतावन संतती पर्यंत तेंच ते आतां जेजू आयिल्ल्या उपरांत जेजू ते मेळिल्ली सुटका तांणी आनी स्विकार करूंक ना भाव भयणीन जेजून तांकां ह्या संवसारांतले उतरोवन बसयल्ल्या त्या ससण्याच्या जिविताक पावोवची ती वाट दाखयल्या म्हणटा आनी स्विकार करूं ना पूण तुवें आनी हांवें आनी तुवें आमी आमकां ह्या संवसारांतल्यो खंयच्योय परबो चड गरजेच्यो न्ही हें शाश्वत हो उत्सव शाश्वत देखून जेजून म्हळ्यार उत्सवा संवसारांच्या उत्सवाच्या दिसांत न्ही जुवां संवंजेला वसवार 7 वळो 30 आनी 7 आनी 30 8 कितें म्हळ्यार जेजू परबेच्या निमाणे आनी बोधा बाजेच्या दिसा संवसाराचे उत्सव पळय ऐका जेजून म्हणलें उतार जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 38 परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या दिसा त्यो परबो तुका म्हाका आमकां 31 वर्सां तसल्यो खंयचीच परब हांवें आचरण करूं ना आनी करिना हांगा जेजूचे एकवटांत आसल्यार तुमचे सगळे जायत्यो परब हांगा वय मू जायते आमचे समारोह जाल्यात की ना पूण ह्या संवसाराची खंयचीच परब खंयची आसा आसूं साबार जाणी सारलेलें आसा तुमकां क्रिसमस ना गे म्हाका आमचे हर एक दीस हर एक घडी म्हाका क्रिसमस म्हणजे तुमकां इस्टर ना गे म्हाका हर एक दिसा जिवान जेजू समी इस्टर म्हणजे तुमकां खरेंच म्हणा गे होरेंच म्हजे सवय आसतना म्हाका खरेंच म्हणा होरेंच ताका हांवें सांगतना हांव खरेंच म्हूण करता म्हणजे तुमकां उपास ना गे अरे ससनाच्या हांगा जेवण तयार केलां जेवणांत ताणें म्हाका आपोवणें दिलां आमी त्या जेवणांत भागीदार जातना उपास कित्याक वयगिनी हें जेवण वयगिनी परत परत आमी उडास करता वयना गे आतां तांकां उडास काडूंक कितें सांगलां तांकां सोडयलेल्या दिसाचो उडास काडूंक सांगलां वय मू तुवें आनी हांवें कसलो उडास काडीचे ह्या रिती रिवाजांच्यो नियमांचो गे कायद्यांचो गे कानुनांचो गे आयच्या वांजेलांत शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखोवन दिता आमकां तो उडास नाका आमकां कसलो उडास आयचे सोडयिल्लो उडास आमी स्वतंत्र जाल्लो उडास आमच्या पातकांतून आमकां भायर काडिल्लो उडास आमी आज काडी जाय आयच्या शुभ वर्तमानांत माथेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 12 आनी वळी 1 8
साबता विशयांतले सवाल. आता साबता विशयांतले सवाल 10 उपदेशांपैकी म्हणजे मारी पदिल्लो एक उपदेशावन आसा कितें तो निर्गमन बुक आनी हांगासर 20 वळ 8 तावन 11 का बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 8 to 11. साबताच्या दिसा सोक डास्तवर आणि तो बागेवंतपणी सांबाळ. 6 दीस तुवें वावर करियेत आनी तुजें सगळें काम करियेत, पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत. त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय, जावं तुवें जावं तुज्या पुतान जावं तुजे तुवें जावं तुज्या साकरान जावं तुजे साकरणेन जावं तुज्या जानवरान जावं तुजे सुवें तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान. कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्गांनी सोमसार तोरयो आनी तांतू आसा ते सर्व रचलें, पूण 7व्या दिसा ताणें विशीव घेतलो. आता 6 दीस आसा तर 7वो दीस आसा वय मू. आता ते आनी इस्रायलितांक दिल्लो तो उपादेश वय की न्ही. तिसरो उपादेश साबत आनी पाळी जम. 6 दीस तुमी वावर करा पूण एक दीस तुमी विशेव घ्या. आता विशेव काले न्हिदोंगी ओ साबत असो दीस म्हळ्यार खाली विशेव घेवंकी गमात मारूंगी पेस्तां करूंगी कित्या खातीर वो एक दीस देवान केल्या सर त्या अद्भुत कृत्यांक उडास काण वय मग उडोला सांगलें उडोला आमी आयकलें म्हूण तांकां सोडयलेलें तांकां कशें तांकां संरक्षण दिलें वय की न्ही. मात्र न्ही देव भिरांत तांकां आसा जाल्यार देवाचो उडास काडच्या खातीर देवाची स्तुती करच्या खातीर देवाची सेवा करच्या खातीर भाव भयणीन आतां देवान केल्ल्या त्या कितें म्हणटा विशेश कितें म्हणटात तांकां सोडयलेल्या खातीर एक दीस तरी तांणी देवाचो उडास काडचे. आतां देवान तुका आनी म्हाका जेजू थंय सोडयलां तरी तुवें आनी हांवें काली खंय हप्त्यान एक दीस मात्र गे खंय दिसा खंय एक वर मात्र गे सांगा. देखून हांवें उडो तुमच्या कडल्यान सांगलें तुमकां कळीत आसलें तें कांतार म्हणून की तें दिव आमी तुका आमचे खानेक मोगाळ बापा जावन आमची काने तुज्या पातकी ज्ञान मोग तुझो देख मोगाळ बापा मोग तुझो दे बापा आमचे मोडले तेच बापा जावं तुझे देखून जेजूक मी ओपन दिता आमची खाणी आवन आमची खाणी कोणाक आमी समर्पण दिता समज एकवट आसल्यार आमकांच आमी समर्पण दिता ना जेजूक समर्पण दिता ताज्या वर्ती कानीक ना भाव भयणी. देखीन हांव तुमकां सांगता आतां विनवणेचे मागणे सुरू जावन आतां सुमार एक 7 हप्ते जाले वय मू. ह्या 7 हप्त्यांनी सुमार एक 70 जाणां ह्या तो मागण्यांत भागीदार जाल्यांत आनी ह्या हप्त्यांत हर एका दिसा म्हळ्यार 15 सडत आसली आनी ह्या विनोच्या मागण्यांत सदांय 4 दीस विनवण्यांत भाग घेतिल्लीं आसात. शुक्रार शेनवार 2 दीस हांगा मागण्या घेतिल्लीं आसात. तांकां घरा काम ना न्ही गे कित्या खातीर वत्याक कित्या खातीर ही सेवा जावं पर तुमी थोडे काली आसात तुमकां हांगा एक ड्युटी दिल्या त्या दीस मात तुमी हजर आसात तो मोग न्ही. केदना केदना तुमच्या उडासाक येता जेजून केल्ली महान कृत्यां. कीर्तन 40 वळ 8 सांगता न्ही गे. Psalm 46 वर्स 8 कितें म्हणटा येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया हर एक दीस हर एक घडी सकाळीं दनपारां सांजेर जेजू उडास काडटाना सर्वेस्परान केल्ली अजापां विज्ञता आश्चर्यां अद्भुतां विचित्र कृत्यां उडासा काडा आनी पृथ्वी ताणें केल्यांत विस्मिता. निंगी पळया निंगी ओडोल आमी काल नियाळ केलो तांकां त्या इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतून सोडयल्ल्या त्या सुटकेसो वय मू तुका आनी म्हाका आमकां कितले फुडें भायर भितर वता ताणें आमकां राखून सांबाळलां गे ना पूण आमच्या मोतीक येना निंगी
आमच्या कुडीच्या हर एका विस्व्याक ताणें भलायकी दिल्या की ना. आमी थोड्यांक पळयतना तांकां दोळे दिसनात, थोड्यांक कान आयकनात, थोड्यांक उलोवंक जायना, थोड्यांक हाताक बळ ना, हात मुट्टल्यार, थोड्यांक थोंटे, आनी थोड्यांक खंयची ना खंयची पिडा दोसतात, कितें कितें उणेंपण आसा तांकां चलोवंक जायना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां जितले आमी सरस्पळच्या तूं हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही मालाकी चॅप्टर 3 and verse 20, मालाकीच्या बुकांत वस्तू 3 आनी 20 जितलो तूं ताची स्तुती करताय, ताजो उपकार बावडताय, ताची सेवा करताय भाव भयणीनो, ताणें केल्या त्यागा खातीर, सॅक्रिफायसा खातीर, ताणें भेटयल्या बलिदाना खातीर, तुका सुटका सोडून दिल्ल्या खातीर जितली तूं ताजी कितें म्हणटा स्तुती करताय, तेदा तूं कितें जाता ऐका. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या, ताज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक म्हणजे जेजूक वळखून खऱ्या निजा देवाची भिरांत धरतल्यांक निती सोसुर्यो उदेतलो. निती सोसुर्यो आमकां ह्यो रिती रिवाज्यो नाकात, निती सोसुर्यो तुमकां उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. निती सोसुर्यो तूं नीत पाळतना तुका भलायकी मतीन, तूं नीत पाळतना भलायकी तुज्या काळजांत, भलायकी तुज्या कुडींत, कितें देवाक मानवता तें तूं करतना तूं सुटसुटीत उर्बेवं तूं. कित्याक तुका कितें जड करता गे, तूं नीत पाळतना तुका कितें कितें जड येता की तूं हळू जाताय. देवाक मानवनचें हांवें केलें, एक बरी करणी हांवें केली म्हणटा तूं हळू जायना गे, एक संतोश उमाळो येना गे. देखून साबात म्हणून काही दोपाळूंक वचनाकात भाव भयण, केदाळा तुमकां एक अवकाश मेळटा. भावान सांगलें सावकाश मागण्याक एक अवकाश मेळटा, काही पिडेस्ताक भेट दिवंक अवकाश मेळटा, गरजेवंतांक तांच्या गरजांत पावंक अवकाश मेळटा. देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें तुमचें बलिदान म्हाका नाका, तुमचे खानिको म्हाका नाका, तुमचे रिती रिवाज कायदे कानूना म्हाका नाका. पुरो जाता देवान येयलें व्यर्थ जिवितांत कितें तुमी आराधन कितें करनासता तें म्हाका नाका. म्हाका जाय दया, म्हाका जाय मोग. देखून कितें तें वास ती वळू आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशीं तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. आतां हांगा आमी जावं पुरो थोडी तुमी काली हप्त्यांत एक दीस शुक्रार येतात, ह्या शेनवाराचे येतात, ह्या उन्नवणेच्या मागण्याक एक हप्त्यांत एक फावटी येतात. पूण हांव पळयतां थोड्या भाव भयणीक हप्त्यांत सदांय सकाळीं आराधन आसल्या आराधनांत आसात, ह्या ब्रेस्तार सगळो दीस आसल्या थंय आसात, आयतार सगळो दीस आसल्या थंय आसात, हरिहरीनी लोक येतात. हांवें थोडे फावटी चिंतचें काही राती न्हिदनासतना आसतना तिदा उठोवन तयल्यान गे म्हणून. त्या बाबा सतीश कुमाराच्या त्या रितीरेक सकाळीं 5 वरांची रिती मागणें सुरू जाता आनी थंय लोक बरो नासता त्या वेळार. आनी ह्याच्या भावा अंकूर नारोलाच्या तूं मागण्यांत पोरा तेजे 160 हें जाल्यात चर्चेस सगळ्या संवसारार, आनी तो खाली एकाच जाग्यार आसा. पूण तातूंत कितें झुमाचेर तांकां व्हडले स्क्रीन घालून अशें हॉलांत ती सकट सांगता मेळटात. तांचे मुखार खाली सेवा की ना आराधन करतले कोण, खाली व्हडलो स्क्रीन मात्र आसा. थंय हांगा करचें, हांगा खंय जलंधरांत करचें सगळें खारी तांच्या दोळ्या मुखार व्हडल्या स्क्रिनांत आसात. आनी थंय ती भाग घेतात, ती गायन करतना ही गायन करतात, ती मागणी करतात ती मागण्या, तो देवाचे वतात ती बरेंकान आयकतात. थंयसर सुटकेचे मागण्या जाताना त्याच प्रमाणे हांगा उबे रावन संपूर्ण ती समर्पीत जातात. पळया न्ही कसो पवित्रात्मा काम करता पळया. आज दोनी आनी सड जाताना कशें पवित्रात्मा आमकां वाटो दाखयता पळय. तांच्या घरांनीत कोणी येवन तांकां दोशीत सांगा. तुका मन आसा जाल्यार तुज्या घरा तुवें टी व्ही घाली आनी तें कितें म्हणटात लायव्ह प्रोग्राम आसा तें लायव्ह दवरलें, भायर भितर वताना तूं आयकोन तशें पळोवन तशें कशें पळय आमची कोंतारां पळय सकाळीं 6 वरां सांजे 6 वरां आमी आयकोन तशें तशें कोणें कितें करीत घालनाका म्हण येत गी सांगा, आयकनाका म्हण येत गी सांगा. तें आयकतना गायन आयकतना ह्या देवाचें उतर आयकतना तातूंत तूं भागीदार जाता की ना. आज वाटो उक्त्यो जाल्यात भाव भयणी, सम्याच्या एकवटांत आसूंक निरंतर ताची स्तुती करूंक, उडासा काडूंक. आतां तुमी आयकलें हें तुमी करा म्हज्या उडासाक. खाली हप्त्यान ते पुटी उडास काडल्या पावना. कश्ट सुमी तुज्या अमूल्य रक्तान तुवें म्हाका सोडयलां, ही पिडा म्हाका कांय करूं शकना, तुवें म्हाका बसयलां. देखून तो हांगा आमच्या विनोदच्या मागण्या वेळार अर्द घंटो आमी त्यो बसवण्यो परत उडासा काडटा. कित्याक बसवण्यो उडास हाडल्या वरी आमचो भावार्थ कितें जाता,
घट जाता त्या बसवण्याचेर. तुम्ही बसयला मी वडल भावान सांगलें न्ही कायदे आसात तुका म्हाका आमकां कायदे म्हळ्यार देवाचें उतर आसता तुका आनी म्हाका आमकां पाळूंक. बसवण्या केल्यात ताका पाळूंक. उलो आयकूना तुमी. आमकां देवाचें उतर दिलां आमी पाळूंक. ताणें बसवण्या केल्यात उतर पाळटल्यांक ताणें पाळूंक. आनी त्या वरून कितें जाता आमकां हाजे पोरचे एका शिकवण्यात सांगलें न्ही देवाचें उतर आयकल्या मात पावना ते आमी पाळटा जाल्यार सो ताजे बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जातात. जिवीत जाता. आसा तूं ताणें केल्लें बसवण्यो हर एक बसवणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जायत जाल्यार ते तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा. कितें तें आमी ताजें उतार पाळिल्ल्या वेळार आयकल्लें उतार आमी खरेंच पाळिल्ल्या वेळार. उलयलां आमी आयकलें न्ही इजिप्तकारांचेर धाडलेली ख्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना. कोण म्हाका वळखना तांचेर आयिल्ली पिडा तुमचेर येवची ना. कोण म्हाका वळखनात ते खंयची बेसारांत आसात तसली खंत बेसारां तुमकां दोसची ना. अर्थ वो देखून ताणें सांगचें निश्चिंत निर्भीत निराशी जायना आमी. असलो बरोस आमकां कितें करिना. रोमन्स चॅप्टर 5:5 निराशी करिना म्हणटा देवाचें उतर. असलो बरोवसो आमकां निराशी करिना. असलो बरोस आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्यामुखान कांतरे देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला. न्ही जेजू ते आमी सुटको जोडल्या म्हणटाना जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो ताणें आमकां दिला की ना. धैर्य दिवचो आत्मो स्वतान चलोवचो आत्मो नीत दाखोवचो आत्मो आनी तो पवित्र आत्मो आमकां चलयता जाल्यार ह्या संवसाराचे खंयचेय कायदे कानून आमकां लागू जातात गी खंडीत जायना. कित्याक हो पवित्र आत्मो त्या कायद्या कानुना वरवीं चड बळादीक मात न्ही चड नितींत सतांत संपूर्ण. देखून हाजे पयलीं हांवें सांगलां गलातकारां पयल्या पत्रांत आनी हांव स्वर 5:18 गलेशियन्स चॅप्टर 5:18 पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनान. देखून म्हाका 31 वर्सां खंयचे कायदे कानून पाळिना म्हणून न्ही पाळची गरज पडना. कित्याक पवित्र आत्मो तुका कितें दिता प्रेरण दिता. कितें तुवें करीचें कितें देवाक मानवता तेंच करूंक कितें तुवें चिंतेचें तेंच चिंतूंक कितें तुवें उलयचें तेंच उलोवंक कितें तुवें आदारीचें तेंच आदारूंक. पळय आमी ड्रायव्हींग करतना रुली पाळटा कित्याक म्हळ्यार त्यो केल्ल्यो रुली जावन ती पूण ताज्या पयलीं पवित्र आत्मो आमकां सांगता कोणाकी हाडे नाका कोणाकी बादाक हाडी नाका. देखून तुमकां पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार कितें तें बरयलां वाचती वळ नियमशास्त्र काल तुमी नात. तुमकां आत्मो चलयता तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनान. आज पळया न्ही हर एक पट्यांचे कितें म्हणटा पार्लिमेंटांत तांचे कितें म्हणटा संसदांत सेशन जाता न्हू खूब नवे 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 कायदे कानून. पूण सगळ्यांक उतार मेळिल्लें जाल्यार काल एकल्या भावान मागिल्लें हे पळय कॉलेजींत आनी तें शिकप जोडच्या बदलाक काल आमच्या विनोवणीच्या मागण्या वेळार काल आमच्या पवित्र पुस्तकाची भयणीन आमच्या फिलोन मागिल्लें. आज ल्हान ल्हान भुरगीं इस्कॉल म्हणून कितें कितें तांकां फर्स्ट स्टँडर्डाच्या भुरग्यांक 10th स्टँडर्डाचे सिलेबस दिलां हें पुराय शिकयतात. तें शिकोवच्या बदला खाली आमचें एक बायबल कॉलेज मात आसलें पवित्र पुस्तकांत कितें आसा तें मात शिकयलें जाल्यार आज कितलीं आमचीं भुरगीं 7 जाणां जाती आसलीं मात देवाक वळखातें आसलें कितलें बरेंपण चडूंक साद जातें आसलें म्हणून विनवणीच्या मागण्या वेळार मागिल्लें. हें सत भावां भयणी न्हू कित्याक पवित्र पुस्तक तुका आडवाटेक व्हरता गी खंयचेंच पवित्र पुस्तक जावं दी पवित्र बायबल जावं दी अन्य धर्माचें खंयचें पवित्र पुस्तक कोणाक वायटा धरूंक वाट दाखयना बरें करूंक शिकयता वय मू. पूण त्या पवित्र पुस्तकाची गिन्यान ना देखून आमी पटोवन पडल्या म्हणून देवाचें उतर सांगता वय गिनी. देखून हेर कोणी पटोवन पडला जाल्यार ह्याच कारणा खातीर. काल एका स्वामीजीचें हांवें आयकलें तो स्वामीजी म्हणटा आनी ताणें म्हळें आतां हे आमचे मुस्लीम भाव जुदेव भाव आनी क्रिस्तांव भाव आमी काजिन्स खंय. मुस्लीम व्हडलो म्हणटा आमी काजिन्स म्हणून आमी म्हळ्यार बाबाव आमी सकट अब्रामाच्या संततीचे म्हणटा तो. जुदेवी अब्रामाच्या संततीचे कोण क्रिस्तांवी अब्रामाच्या संततीचे आनी इस्लाम मुस्लिमी अब्रामाच्या संतती आमी काजिन्स म्हणटा तो. पूण ताज्या अब्रामाच्या पयलीं तो आदामाक गेल्यार आमी काजिन्स न्ही आमी कोण जाता भाव भयणी जाता. तें तुका आदी जेजू शिकयता. अब्राम तुका खाली काजिन्स करता पूण जेजू तुका देवाची
कोण ताका स्वीकार केला हाजे पयलीं सांगला हांवें तुका जुवांच्या वांजेलांत वचवर एक वेळ 12 कोण ताका स्वीकार करतात तांणी कितें जोडलां ऐका पण आपणाक स्वीकार केल्या समेत जेजूक स्वीकार केल्ल्या कोणाक की नाही धर्म स्वीकार केल्ल्याक नाही भाव भयणीनो जेजूक स्वीकार केल्ल्या हर एकल्याक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्या ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्याक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. तरी जेजूक सगळ्यांनी स्वीकार केल्या आमी कितें जाता देवाची आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी कितें जाता एकामेका भावा भयणी सांगाता अर्गा देता उपकात जेजू हांव बावरता आयला येता म्हजे ताई हांव उल्हासता वैभव तुजो देखून हांगा साबाता विशयान बरें लावन जाल्यार रे जेजू साबात पाळा म्हूण सांगना कितें करा म्हूण सांगता एक गरजेचें. त्या दिसांनी एक साबाता दिसा जेजू गोवाच्या शेतां मदल्यान चमकतालो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणश्यो मोडून खावंक लागले. आतां कुडीची भूक लागतना कितें करीचे खायचे ताण लागतना खंयचो तो नियम सांगता पिवून उजो खावन उजो म्हूण सांगा हय की न्ही आनी ताचे शीस कितें करतात भूक लागल्या वेळार ते कणश्यो म्हूण खातात. फारिसेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हणलें पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारले. त्या दिसा साबाता दिसा तांणी खावन उजो पिवंक उजो हेरां दिसांनी तांणी खायचे पियेचे गम्मात मारचे कळलें जिवीत. देवाक एक दीस बरो दुसरे दीस पाड गे सांगा हर एक घडी हर एक वेळ हर एक जागो हर एक संदर्भार भाव भयणीन पण आमी सोडयलेली परस आमकां कळटा हांगा न्ही गे आमी मागणें करच्या वेळार मागणें करता वय की न्ही जेवच्या वेळार जेवता वय की न्ही मागणें करच्या वेळार आमी जेवता हर एक शिस्त आमी आदार म्हणटा पवित्र आत्मा त्या प्रमाणे आमकां चलयता. आतां हांगा देवाचें उतर आयकता आसतना आमी कोणी जेवंक धांवता गे पण हांगा ते चलोन वेताना कणश्यो मोडून खातात आनी येतात जर कितें म्हणटात हे फारी जेव सूख दाखोवन दितात कितें म्हणून पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारलें करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्याक जावं खावंक आडवारले समर्पीत उंडे तांणी केले नात. कायदो पयले न्ही साबात असो कायदो मयचे जावन आयिल्लो वय मू दाविदाच्या काळात दाविदान तो मोडला हाच्या पयलीं सांगला न्ही गे तुमकां बिस्पानंत शुक्राचें काले मास खावन हें खावन म्हणून ताणें मागीर म्हाका सांगिल्लें आसा म्हजे बर्थडे दीस तो शुक्रार आयिल्लो त्या दीस हांव खंय पयलें आसलो तें वारंगाल दीस ताका जेवणाक हांवें पयलें सांजेर ते नंतर म्हळ्यार आमच्या इगर्जे मुखल्यान पार्स जातना आ शुक्रार ते म्हाका रियाती जे म्हणटाना शुक्रार गे आज न्ही मास खावनूच म्हणलो कायदो आसा न्ही दीस म्हणटाना वय गी आमी दनपारां मास खाला म्हणालो तूं कायदो कोणाक दुसऱ्यांक हें भाव भयणींनी आमी कायद्यांचे गुलाम जावचे न्ही देखून साबारपटी जेजू म्हणा बांयत पाडो पडला तशें मरूंक सोडटा ती ताका साबाताचो दीस म्हणून आमी जायते आनी की बरें साबाताचो दीस म्हणून हर एक अवकाश मेळटा आमी कितें बरें आदर देवाक मानतात तें करूंक आमी खुशी बरीच दे तेदो आमी जेजूच्या एकवटांत आसा म्हूण सांगीत जेजू कितें म्हणालो आडवारलेले समर्पीत म्हणटा तांणी केले ना तुवें हर एक साबाताच्या दिसा देवाळांत याजक साबाताचो विशय मोडटात. हांगा सांगला न्ही गे साबात खाली लोकांक मात्र गे याजकांक ना गे ते मोडटात खंय समर्पीत जाल्ले उंडे ते खातात याजक खातात आनी तुमकां उपाशीन धाडटात. देखून तूं जेजून पळय ताची शिकोवण आयकोंक आयिल्ल्यांक तांकां खाली पडटा खाली म्हणटात बुकेन पाटीन धाडले गी पोटभर जेवण बाटीन धाडले वय मू. आज भाव भयण आमी साबार जाण कितें जालां ह्या कायद्या कानूनचे हें गुलाम जाल्या त्या गुलामपणांत आमी आसूंक नजो जेजूचे आमी करेस्टीस जाल्यार गरजे प्रमाणे तक्षणा कितें बरें आदारूंक जाता. परच्या शिकवण्यात सांगलां तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन ते देवाक महिमान देव दीत आमची हर एक बरी करणी ओ दीस तो दीस ही घडी वो जागो तो जागो तें पळोवंक वयचें नाका. खंयच्याय दिसा खंयच्याय संदर्भ देखून हांवें तुमकां दाखले दिले ह्या झाडां तुमकां येवंक जाता. उडास काडा थंय सोडयल्लेलो उडास वर्सांत एक फावटी काडटात पूण तुका आनी म्हाका आमकां जेजून सोडयल्लो उडा वर्सांत एक फावटी काडूंक हर एक घडी काडूंक जितले फावटी तुमी करतात तें तुमी म्हज्या पळया न्ही देखून जेजून केल्ल्या बऱ्यापणाक ताणें दाखयल्या त्या बऱ्यापणाक आमी
सगळें ताजे खातीर बरेंपण आदारता तें जावन आसा तुजें म्हणजे आमचें आत्मीक बलिदान रोमाकारान बरयल्या पत्रां 12 आनी वळी 1 हें आत्मीक बलिदान जायचें म्हणटा जेजू न्ही खंयच्या वस्तूंचें बलिदान ऐका तर भावानो देवान आमचे वय दाखयलेले ओळखा कळती सोक दासकांड हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात पळय आनी देवचो सांगता ताका मानतात असले हर करणी तुजी ताका मानतात असले जायची कोणाच्या गरजेन पावलोय पिडेसांच्या कोणाच्या गरजेन पावलोय हें पयनाऱ्याच्या कोणाच्या गरजेन पावलोय पोरच्या बरी त्या बऱ्या समार्या घरा बरी ती ताका मानतात असले समी ह्या घडी हांवें कितें करीचें हें आतां तुजो बरो मागण्याक वेताय मागण्या वेताना तर रस्त्यार कोणाक तुजी गरज आसा त्या मागण्या सफळ थंय ताका ताका गरजान पाव तें खरें मागणें हें खाली कायदो पाळचें मागणें देव कितें कस भाव म्हयने न्हू हांवें तें हें दिलां आनी नांव दिलां देखून म्हाका वचचें ना खंडी जावन देवा खंयचें मानता म्हणलें मागणें मानता गी या बरी करणी मानता गी म्हण तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आमकां साम विचारीचें ती करणी मानता जाल्यार तुज्यान म्हणजे आमचें बलिदान कसलें बलिदान जायचें देवा मानता तसलें पवित्र आनी जिवें बलिदान जिवें बलिदान जिवीत दिवचें बलिदान हेरां थंय संतोश उमाळ असो करचें बलिदान हेरांक कसं कितें म्हणटात मोग दाखोवचें तें बलिदान तुज्या म्हणजे आमच्या हर एक कितें म्हणटात करण्या मारिपात हेरांक तें उपकारा पडटा गी ल्हानशें करणी जाल्यार व्हडली तें बलिदान तुवें आनी आमी भेटयचें देखून फाटीं येवन वास मुखार जेजू कितें म्हणालो हर एका साबाताच्या दिसा जालें देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास्वर तो हांगा आसा उडोली बाबा विक्रमान सांगलें न्ही गे सबार जर मागण्यो करतना वो जागो पवित्र हें देवाळ पवित्र हें काले मागण्याचें साल पवित्र खंयचें जागो पवित्र न्ही कोण पवित्र देव पवित्र जेजू पवित्र पवित्रात्मा पवित्र ताजे उतार पवित्र आनी ते उतार तुका आनी म्हाका आमकां करता पवित्र काले हांगा उतार आमी आयकनासतना ते उतार आमकां नितळ करिना तर धुयना तर आमकां पथकांतले संपूर्ण तरान निवारिना तर आमी खंय पवित्र हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारस तर कोण आमकां पवित्र करता खंयच्याय पवित्र जाग्यार वचून कोणी पवित्र जायना खंय जाल्यार वसा संवसारांत खंयच्या जाग्याक वचून कोणी पवित्र जायना कित्याक आपडोनी कोणी पवित्र जायना अयो पाद्रा पासून लोबा पडलो पवित्र जाता तांगे जायना बेनाकात पवित्र पुस्तकां पडलें थोड्यान कळलें हो पवित्र बायबल हांव पवित्र जालो कांय पवित्र जायना पूण देवाचें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जिवीत जाताना आमी पवित्र जाता देखून जेजू कितें म्हणालो म्हाका जाय दया बलिदान न्ही पळय जेजूच म्हणा बलिदाना नाकात वडुलें आमी आयकलें होम बलियो आनी खंयच्यो बलियो ताका मानांत म्हाका एक कूड जाय कूड म्हळ्यार तुजी म्हजी आमची कूड ताणें येवन वस्ती करूंक ताजो पवित्रात्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करूंक आनी तो पवित्रात्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करता जाल्यार देवाचें व्यक्तित्व संपूर्ण तर आमचें तें येता दया माया काकळो कसो देव दयाळ आमी जाता दयाळ कशी देव जावन आसा मोगाळ आमी जाता मोगाळ देवाचें हर एक स्वरूप व्यक्तित्व तुजें तें येवन बिडार करता जेन्ना तो पवित्रात्मा तुजें तें येवन बिडार करता वय तर आमी जाता एक जिवें बलिदान आनी मानेवास ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदी सापराधी करते नात पळय हे पळय संवसाराक हें जाल्लें तें आमी ताचो गमन करचो न्ही आनी खंयच्यो मोडल्यो केल्यो म्हणून तांकां भूक लागली तांणी केल्यो निरापराध्यांक तुमी अपराधी म्हणून आज जायतो लोक हे कायदे कानुना कोणाक ते लक्ती करतात पाप आसल्यांक म्हणजे दुबळ्या धाकट्यांक पयशे आसल्यांक ग्रेस्तांक पदवेर आसल्यांक खंयचे कायदे कानून व्हडली फोट खंय हांवें आयकलें एकल्यान सांगतना दोड्ड सुळ्ळें अंदर कानून एल्लरिगू वंदे म्हणलें संवसारांतली व्हडली फोट ही कितें कानून एल्लरिगू वंदे म्हणलें पळय तें उतार फोट आज निरापराध्यांक तुमी अपराधी करतात आनी तर मनशापूत साबत सोदनी आनी मार्काच्या वांजेलांत अवस्वत 2 वर्ड 26 वास 26 थंय अभियतर श्रेष्ठ यासाक जावन 27 जेजू कितें म्हणटा थंय आनी ताणें तांकां सांगलें साबत मनशा खातीर केल्लो सारकें एका साबत मनशा खातीर केल्लो मनशाक
साबता खातीर केल्लो मनशाक साबत्ता केल्लो केल्लो हे न्ही खातीर केल्लो न्ही. आज मनशाक कानुनाक म्हणटात रिती रिवाज आसा जाल्यार कोणाच्या हाजे खातीर सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर सगळ्यांनी पाळीचे शिस्त आसा जे वय मनीस कायद्या खातीर केल्लो की ह्या कायदे मनशा खातीर केल्ले ते कायदे बदलूंक जाता की ना आमचे थंय बरेंपण सडटाना न्ही सगळ्यां थंय बरें मन येताना ह्या कायद्यांची गरज आसा की सांगा ना. तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र चलयता जाल्यार खंयचेय नियम शास्त्र आमकां लागू जायना. देखून तो जेजू म्हणटा कितें म्हणालो निमाणे फाटी येवन वास मनशा पोतू तर मनशापूत साबत असो धनी. देखून कोणाक ऐकायचे हाजे पयलें सांगलां न्ही पेद्रोन जुआन आमी देवाक ऐकायचे की तुमकां ऐकायचे. हांगा जेजू कितें म्हणटा साबत असो धनी म्हणटाना आमी जेजूक ऐकायचे की ह्या फारिजेवांक जुदेवांक ऐकायचे. देखून आतांच्या काळाचे फारिजेव आसा जुदेव आसा तांकां एक दवरा आमकां जेजून सुटका दिल्या सोडवून दिल्या ताच्या उतरां मुखांतर मारणे रक्ताच्या वारवण्या मुखांतर संपूर्ण तरां सर ताच्या गुलामपणांतल्यान ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां. देखून ह्या स्वतंत्रतांत आसून बरें आदारूंक ताजो आदार आशिर्वाद कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भेटीदाने काळी पापा उड्या वैराची भक्ती समर्पिताई काणिक मोगाची काणिक संगी भेटता जिणी आमची स्वीकार करून पावंत भेटोणी आमची स्वीकार कर पावंत काणिकी आमची मोगा सोरोका तोका भेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावंत काणिकी आमची मोगा सोरोका तोका भेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपत सभेच्या दावाक सर्विस्फोट मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताच्या वारवण्यावरी आनी क्रिस्ताच्या मरणावरवी तुवें आमकां सर तराच्या गुलामपणांतल्यान निवारलाय आनी एक स्वतंत्र परज जावन तुजी भुरगीं जावन जिवंक तुवें आमकां फावो केलाय. देखून सदांच तुका मानवांचें जिवीत जिवंक आनी सताक साक्ष जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदर सस्नाच्या देवा सर्व खळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका फाटयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खा मरीच्या उदारी ताणें कोट घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें झेत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. Hovi darbaranso सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी
तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे एका ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी खोड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेत आनी आंतलें पियेत तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचे रगत पदकाच्या बुक्सान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारो उरतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बाबडता सुगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो बापा जेच्या मोरना स्वंताचे पुनः जीवनपण समी भक्तीपणे उडास करता म्हजी जिवीत सोंडे सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कुड्यान रगत आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक के प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव पर जेसो तुजे तेजे क्रिस्ता समे सोडवून दामळ कल्ल्या बावट नसोय आमचे बावट गट कर तिर कर त्याचे कोटात आमी जेशें कर त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडाशें कर पुनः जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता अंको मरी देवाची सांगाती बगेन दमदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यो जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं तूं आमकां निवा सरस्परां सर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवारांतलें अवघडांतलें सतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें ना तयार मोरणांतलें सहताच्या कोडेपणांतलीं वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारे कारकाच्या पिडेशिड्यांतली सर तुज्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशें सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया कोण्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे हें बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदारका कोळतें सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय राजवटची पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समियाचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पत्कांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एक कोडान सांबाळ तुजी त्या राजवट चलय त्या ससनाच्या ससनाक समियाची शांती सदां काल तुमचे समें आसो तुमचे समें आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुमी म्हाका फावना क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमेन शांती दातारा कुर्पे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कुर्पे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा
खुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा डोळ्यांनी देखून ना कानांनी ऐकून ना काळजात पेरगून ना दिसत किती डोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी ऐकूंक ना काळजांत पेरगूंक ना ते सत्किते डोळ्यांनी देखून ना कानांनी ऐकून ना काळजात पेरगून ना दिसत किती डोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी ऐकूंक ना काळजांत पेरगूंक ना ते सत्किते शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा सर्गींच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किते सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किती सर्गींच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किते सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किती शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा प्रार्थुया बापा आज वरतो संतोष आज आमकां कित्याक तुज्या उतरा वरवीं तुवें आमची सर फातकां बगसून तुज्या पुताच्या क्रिस्ताच्या त्या अमूल्य रक्तान दोन नितळ केल्याय आनी तुजी भुरगीं जावन तुवें आमकां स्विकार केल्याय देखून सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे बरें आदारूंक तूं आमकां वाट दाखय हें मागणें आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोज वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सिंगपेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर हांगासर सेवा दितल्या सेवाकांचेर विनवणी करतल्या सर भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार